पेद्रूचें पयलें पत्र आवेस्वर 2. देवाच्या सोब्दा वरवीं नवो जल्म. सोताक कालती जावन तुमी शुद्ध जाल्यात आनी आतां तुमच्या कोऱ्या मनान भावा भयणी कशीं एकामेकाचो मोग करूंक जाता. तर सगल्या काळजान एकामेकाचो मोग करात, कित्याक तुमकां देवान नवो जल्म दिला. तोच तुमचो बाप. तो विनाशी न्हय पूण अविनाशी. ताणें तुमकां आपल्या शब्दा वरवीं जिवीत दिलां. हो शब्द जिवो आनी सदां जिवो उरतलो. कारण पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, आख्खें मनशाकूळ म्हणल्यार तण आनी ताची सोबिताय शेतांतल्या फुलां इतली. तण सुकता, फूल बावता, पूण देवाचो शब्द तगता सदां सर्वदां. त्याच शब्दाचें शुभवर्तमान तुमकां परगटलां. देखून वायट मनान कांयच करूं नाकात, कोणाक फटी मारूं नाकात, दंगेपणान चलोवं नाकात, कोणाचीच नाटकाय धरूं नाकात आनी चाड्यो साप सांगूं नाकात. तुमी हालींच जल्मांत आयल्यांत तर जशें बाळां आवयच्या दुदाक आशेतात तशें तुमच्या नव्या जिविताक पोचता तें असल दूद पिवंक ओतरेकात. असल्या दुदान तुमी गोड जावन ताळोन जोडटल्यात, कित्याक खरेंच तुमी मोवाळ गोड म्हूण तुमी चाकून घेतलां. जिवे फातर विंचलोले राष्ट्र याज्ञिकी राजकूल. तो जिवो फातर मनशांनी पोरो घाल्लो पूण देवान विंचून काडलेलो आनी ताचे मुखार मोलादीक फातर, तर ताचे सरशीं येयात. अशीं तुमी जिवे फातर जावं तुमचें एक जिवें देवमंदीर बांदून येवंक दियात. तातूंत तुमी पवित्र याज्ञीक जातल्यात आनी जेजू क्रिस्ता वरवीं देवाक मानतात तसले आत्मीक योद्न भेटयतल्यात. ह्याच पासत पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, पळयात, सियोनांत हांव एक फातर उबो करतां, विंचून काडलेलो कोणशा सोदीचो मोलादीक फातर, आनी ताचेर भावार्थ दवरतात तीं कदींच लजेक सांपडचीं नात. म्हणटच तुमकां भावार्थ दवरतल्यांक तो फातर मोलादीक, पूण भावार्थ दवरिनात तांकां जो फातर बांदप्यांनी पोरो घाल्लो तोच कोणशा सोदीचो फातर जालो. पूण मनशां आडलोन पडटात तसलो फातर मनशांक सकला उडयता तसलें कोडप. शब्दाचेर भावार्थ दवरूंक ना म्हणून तीं ताका आडलोन पडटात. हेंच तांकां देवाचें निर्मण. पूण तुमी देवान विंचून काडलेलें कूल. तुमी त्याच देवा रायाचे याज्ञीक. तुमी देवाचे सेवेक संस्कारलोलें राष्ट्र. तुमी देवान आपली करून घेतलेली पोरसां. ताणेंच तुमकां पातकाचे कालोकांतली भायर काडून आपल्या मोहिमे बरीत उजवाडाक पावयल्यांत. तुमचे खातीर आपणें केल्लीं अजापांचीं कर्तुत्वां तुमी वाखाणचे खातीर देवान तुमकां विंचून काडल्यांत. आदीं तुमी देवाची पोरसां न्हय आसल्यात, पूण आतां तुमी ताची पोरसां जाल्यात. आदीं तुमकां देवाची काकूत मेळूंक नासली, पूण आतां तुमकां ताची काकूत मेळ्ळ्या. देवाच्या चाकराची, देवान स्वतंत्र केल्ल्या मनशाची जिविताची चाल. भोव प्रितीच्या भावा भयणीनो, हांव तुमकां असो उलो करतां. तुमी परदेशी आनी वाटसूर देखून आत्म्याचेर झूज करतात त्यो कुडीच्यो वंडावण्यो सोडून दियात. आमचो भावार्थ दवरिनात त्या लोकां मदें तुमची चाल इतली माणसुगेची जावं दी की तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन ज्या कारणाक लागून तुमकां तीं अपराधी म्हणून लावन दितात त्याच कारणाक लागून तो येतलो त्या जोटेच्या दिसा तीं देवाक वाखाणूंक पावतलीं. मनशां समाजांत अधिकार आसलेल्या सगल्यांक सुम्या पासत कालती रावात, जावं सोमराजाक ताका सगळ्यां वयर अधिकार आसा देखून, जावन राजपालाक कायदे मोडटल्यांक कास लावंक आनी कायदे पाळटल्यांक वाखाणूंक ताणें तांकां नेमल्यात देखून. पिशीं मनशां आपलें नेणारपण दाखोवन उलयतात, पूण तांचें तोंड तुमी तुमच्या बऱ्या कोन्यांनी बंद करचें म्हूण देवाची खुशी. तुमी कोणाचीच चाकरां न्हय, पूण फकत देवाची. देखून स्वतंत्र मनशां कशीं चलात आनी तुमची स्वतंत्रताय कसलीच विकटाय धांपून दवरूंक वापरूं नाकात. सगळ्या मनशांक मानान लेखात, तुमच्या भावां भयणीचो मोग करात, देवाची भक्ती करात, सोमराजाक मान दियात. क्रिस्ताच्या कोश्टांची देख घेवची. चाकरांनो, तुमच्या दोनयांक कालती रावात आनी तांकां सगलो मान दियात, न्हूच बऱ्या आनी दुर्लभ सभावांच्याक, पूण कोर मनशांकूय. कित्याक देवाक अशें जाय म्हूण समजून फावो नासतना भोगूंक पडटात ते कश्ट सोंसणीकायेन घेतले जाल्यार हें एक देवाचें देणें. वायट केलां म्हणून मार घातलो जाल्यार हातूंत कसली व्हडवीक? पूण बरें केलां आसतां कास्त भोगल्यार देवा मुखार मोल आसा. खरेंच म्हणल्यार देवान तुमकां ह्याच खातीर आपोवणें दिलां, कित्याक कूद क्रिस्तान तुमचे खातीर कश्ट सोंसले आनी आपल्या पावलांनी तुमी चलोवन तुमकां ताणें देख दवरल्या. ताणें कसलेंच पातक करूंक ना, ताच्या तोंडांत कसलीच लबाडी मेळूंक ना. ताका जास्त्यो मारल्यो तेन्ना ताणें परतून जास्त्यो मारूंक नात. ताका दोगदायताले तेन्ना ताणें कोणाकूच धमकावंक ना, पूण नितीवंत मुन्सुबीदाराच्या हातांत विस्वासान आपलें जिवीत सोडलें. कुर्सार ताणें आमच्या पातकांचो भार आपले कुडीचेर उबारून घेतलो. पातकाक पाठ करून देवाक मानता ते भाशेन आमी जियोवचे खातीर ताणें अशें केलें. ताच्या गायांनी तुमी बरीं जाल्यांत. तुमी सांडलोल्या शेळ्यां परी भोंवताल्यात, पूण आतां तुमच्या कोऱ्या गवळ्या आनी राखण्याशी देवान तुमकां परतून हाडल्यात. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार.